युनायटेड फोरम ऑफ बँक युनियन्सान दोन दिसांचो स्ट्रायक कॉल दिल्लो आयज आनी फाल्यां. आनी मेन डिमांड्स हे दोन दिसांच्या स्ट्रायक कॉलान आसा की आमचो वेज डिमांड स्पेंडींग आसा फॉर द सिन्स 2017 इंडियन बँक असोसिएशन आनी गव्हर्मेंटान आमचो वेज डिमांड सेटल करूंक ना. लास्ट वेज डिमांड्स आमचो 2017 संपलेलो आसा आनी तेजे उपरांत सगळे नॉ युनियन्स आसा बँकेनी तांणी कॉमन चार्टर डिमांड्स गव्हर्मेंटा कडेन दवरलेलो इंडियन बँक असोसिएशन कडेन दवरलेलो पूण आजूय सेटल करूंक ना आनी ताका लागून हो प्रोटेस्ट स्ट्रायक ऑल ओवर इंडिया इन्क्लुडींग गोवा. फाल्यां आझाद मैदानाचेर व्हडली रॅली जातली सगळे बँक एम्प्लॉईजांची बँक एम्प्लॉईजांची रॅली जातली फाल्यां. आनी जर ह्या दिसांनी जर गव्हर्मेंट आनी इंडियन बँक असोसिएशन जर आमचो डिमांड सेटल करिना जाल्यार 11, 12, 13 मार्चाक आमचो परतून 3 दिसांचो स्ट्रायक आसा आनी 1 एप्रील सावन आमचो इनडेफिनेट स्ट्रायक कॉल युनायटेड फोरम ऑफ बँक युनियन्सान दिल्लो.